नेबान गेल्लो. मागीर नेबान वचून हांव पयलीं म्हटल्यार सगळे स्टडीज बीन ते सगळे हें करपाक लागलो. मागीर हांवें जेन्ना 9th आसतना हांवें किबोर्ड लर्न करपाक सुरवात केली. किबोर्ड लर्न करून हांव खुबशे कीज लर्न केले आनी टायपींग सुद्दां आतां करपाक लागला हांव. आनी नेबान म्हाका बेजिकली शिकोवपाक लागला आनी प्लस तेजे टॉपिकाचे टेस्ट दिवपाक लागल्या. आनी जेन्ना एग्जाम आसताली तेन्ना म्हाका एवरीडे लॅपटॉप आनी तेजे स्क्रीन रिडर्स म्हाका वापर करपा पडटालो. आनी जेन्ना हांव नेबान आसतना जे टेस्ट करतालो तेन्ना जेन्ना म्हाका स्क्रीन रिडर जेन्ना क्वेश्चन जेन्ना वाचून दाखयतालो म्हाका डेली टेस्ट दिताली केन्ना केन्ना कॉम्प्युटराचेर घालून. आनी हांव ते कॉम्प्युटर लॅबान बसून हांव तो टास्क करतालो. आनी जेन्ना क्वेश्चन जेन्ना रीड करपाचो आसता तेन्ना म्हजो स्क्रीन रिडर रीड करून दाखयतालो, म्हाका तो ऑडियो आयकपा येतालो. आनी क्वेश्चन जेन्ना तो रीड करतालो तेन्ना म्हाका आन्सर जेन्ना जर येयले आन्सर म्हणटा तेणी जाल्यार हांव ते आन्सर म्हणून टायप करतालो, स्पेस मारून ते एंड मारून टायप करतालो. टायप करतालो आनी हांवें खुबशे लँग्वेजीस टायप केल्या, इंग्लीश आनी हिंदी ऑल्सो. बद्दल लँग्वेज इंग्लीश आनी हिंदी आनी मराठी. तुजे टिचर्स, तुजे सर्स, तुजे प्रोफेसर जे आसा इस्कॉलांतले तांकां कितें सांगूंक सोदताय? ते कशे तरेन तुका शिकयताले, तुका अंडरस्टँड करताले, मागीर तूं ते कॅप्चर करताले? सगळ्यांत पयलीं हांव थँक्स टू सांताक्रूज हायस्कूल प्रिंसिपल सर एंड टिचर्स that I am standing here and was successful in answering my SSC exam. I am very happy about that. I have got good marks and got 85%, and I felt very good and I am very happy for answering my exam on my own. This would have been not possible, without my teachers. So I especially thanks my computer teacher Sir Rama Parsekar who taught me about a computer and typing. And I also thanks my others NAB teachers, Resha teacher, Sajos sir, Mahadev sir, Babaji sir, Tanuja teacher, Pradeep sir and Pooja teacher, along with all NAB council members for their great teaching and support. हांकां हांव चड हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता, नेबाकूय आनी सांताक्रुजाकूय बीन, प्लस आमचे नेबाचे टिचर्सांक, प्लस कमिटी मेंबर्सांक, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिला आनी खूब म्हाका शिकपाक हेल्प केला. प्लस आमचे कॉम्प्युटर टिचर्स जे आसा तेंच्यांनी म्हाका कीबोर्ड लर्न करून म्हाका खूब म्हाका म्हजी स्पीड वाडयली आनी म्हाका खूब सपोर्ट केले. हांकां लागून आयज हांव फुडें सरपाक पावलो, प्लस सांताक्रूज हायस्कुलान सुद्दां. सो हांव तांकां थँक्स करपाक सोदता. वन्स अगेन आय थँक्स टू ऑल माय नेब टिचर्स एंड सांताक्रूज हायस्कूल एंड अलॉंग विथ ऑल NAB कावन्सील मेंबर्स एंड स्पेशली आय थँक्स माय कम्प्युटर टिचर्स. मम्मीन सुद्दां खूब अशे त्रास काडले शिकोवपाक आनी ती म्हाका एग्जामी दिसा म्हाका खूब शिकयताली बीन, प्लस म्हाका खूब त्रास काडला आनी हाका लागून हांव खूब वयर सरपाक पावलो. आनी हांव भुरग्यांक आनी मॅसेज दिवंक सोदता की सगळ्यांनी जे आमचे जे भुरगे आसात तेंच्यांनी मातशें म्हज्या भशेन जावचें आनी अशे तरेन तेंच्यांनी शिकचें, कॉम्प्युटर लर्न करचो आनी तेंच्यांनी स्वता इंडिपेंडंट जावचें, शूड बी इंडिपेंडंट फॉर देर सेल्फ. हांव भुरग्यांक फुडाराक कितें दिसता तुका? कॉलेजी आतां लेवल 12th करपाक खंयच्या स्ट्रिमीन वचपाक सोदता तूं? पयला हांव आर्ट्सान वचपाक सोदता, आर्ट्स, आनी हांव 11th-12th करपाक सोदता एट सांताक्रूज हायर सेकंडरी. म्युजीक म्हाका खूब आवड आसा, हांव वाजयताय बीन, प्लस गाणेय म्हणटा. तूं गाणे स्वता म्हणटा? गाणे स्वता म्हणटा. जे म्हाका जे वर्डिंग्स जे येता हांव ते आयकता पयलीं आनी आयकून म्हाका ते सॉंग्सा पार्ट जाता. ते हांव म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स खंयचे येता तुका? म्हाका पियानो आनी हार्मोनियम, तबला सुद्दां येता. शिकला तूं स्वता? शिकला, लोकशासन शिकला. महेश दामोदकर सरान म्हाका हार्मोनियम बी शिकयला. म्हाका खूब उमेद भोगता म्हाज्या चेडो इतल्या पावलो म्हणून. साईश गांवठणकर हो म्हाजो भुरगो 100% 100% ब्लायंड आसा आनी ताका शिकोवपाक आमकां खूब त्रास जाल्ले आसा. खूब म्हटल्यार खूब पयलीं स्टार्टींग म्हटल्यार आमी ताका घेवन फोंडें वयतालीं. 7 वर्सां हांगसरल्यान आमी फोंडें गेलीं शिकोवपाक लागून, पूण थंय आमकां सगळी मराठी लँग्वेज मेळ्ळी आनी ब्रेल मेळ्ळें. तेजे वयर आमकां शिक्षण मेळना, दोनूच मेळ्ळें. मागीर ताका अस्थमाचे प्रॉब्लम जाले म्हणून म्हाका थंयसरल्यान ताका नेबान येवपाक पडलें. नेबान आमकां इस्कॉल सांताक्रूज हायस्कुलान मेळ्ळें आनी नेब एसोसिएशन ऑफ ब्लायंड तें अशें आसा की जो भुरगो पळय ब्लायंड आसा ताका सामकें कशें फुडें व्हरपाचें तें तेंचे कडेन तसो पावर आसा आनी तांकां तशी लायन आसा की त्या भुरग्याक ट्रीक दिवन कशें फुडें व्हरपाचें आमचे कडेन बसून नाशिल्लें.
आयज ते सांताक्रूज हायस्कुलान आणि ते आमचे नॅशनल एसोसिएशन्स ऑफ ब्लायंड आसा तेंच्यांनी दोगांयनी मेळून म्हाज्या भुरग्याक फुडें व्हेलें. साईश कवटणकर जो आपणाचे डिफिकल्टी आसा तरी आसतना ताणें शिक्षणान हें यश मेळयल्लें आसा. 80% मार्क्स पडलेत ताका. खुबशे ताका त्रास असले ते त्रास तांणी फाटीं काडून तरी आसतना ताणें आपणाचें शिक्षण नेटान दवरून ताणें हें यश मेळयल्लें आसा. प्लस हांव ताका अभिनंदन करता आनी तशेंच म्हणटा की हेच्याय फुडें ताणें आनी बरे मार्क्स हाडचे आनी बरें आमच्या गांवचें नांव वयर काडचें. तशेंच तेज्या आवयक आनी बापायक अभिनंदन करता. खुबशे तांणी त्रास काडूनच हें शक्य जालां आनी तांणी बी तें बरे भाशेन केलें म्हणून तांकांय बी हांव अभिनंदन करता. आयज ह्या सायन्साची खूब तोखणाय करता. आमकां एक प्रावड फील जाता कित्याक आमच्या गांवाक ताणें एक बरें नांव दिलें. तशेंच तेज्या पेरंट्साकूय हांव अभिनंदन म्हणटा कित्याक तेंच्या हार्डवर्काक लागून तो आयज ह्या पावड्यार पावलो आसा. आनी आमचे जे टिमीन एक कॉन्ट्रिब्युशन केलां ल्हानशें ताका आमी एक कॉन्ट्रिब्युशन दिलां म्हणजे ताका फुडाराक कितें हेल्प जाय म्हणून अशें हांव मागता गव्हर्मेंटानूय ताका कशे तरेन हेल्प करचो. आतां खुबशीं वर्सां जालीं तो नेपान स्टडी करतालो बट ताका आतां आयज कितें जालो SSC आहलो तो ताणें 80% स्कोर केलो मार्क्स घेतलेले आहा आनी हे जे आहा पळय हे फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ गोवा जाल्लें आहा. हेच्या पयलीं केन्ना कोणें भुरग्यान करूंकूय नासलें. हो आतां फर्स्ट आमकां आहा आनी फुडें जे आहा पळय भुरगे आहा खुबशे स्पेशल भुरगे आसतले पळय तांकां मोटिवेशन आहा. सो त्या खातीर आयज आमी सगळे जाण तेजो एक फेलिसिटेट करपाक येयल्ले ताका. तसोच ताका तेजे फुडें जे लायफ आहा पळय आतां तें बऱ्या भाशेन ताणें करूंक जाय जावं ताका शिक्षण आहा पळय तें ताणें फुडें खुबशें कितें करपाचें म्हणून हें ताका मोटिवेट करपाची गरज आहा. प्लस ताका गव्हर्मेंटा कडसून फॅसिलिटीज मेळपाची गरज आहा. आयज कितें आयज तेजो डॅडी आहा पळय तो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सर्वंट आहा म्हणजे फॉरेस्टान कामाक आहा बट ताका फिक्स असो जॉब ना. आमी आतां इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना आमकां कळ्ळें. पण हांव मागता सरकारा कडेन बसून की ताका बसून कितें एक आतां तेजो भुरगो आहा पळय एक स्पेशल भुरगो आसता पळय ताका पोसप करप सगळें हें करप म्हणटा इतलें इजी आसना. ते गव्हर्मेंटाचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. आमी सगळे जे टॅक्स पे करता पळय एटलिस्ट लोकांक हेल्थ आनी फॅसिलिटीज मेळपाची गरज आहा. सो हांव मागता सरकारा कडेन की ताका एक कितें तरी पर्मनंट अशें कितें जॉब असो मेळोंक जाय बापायकूय तेज्या. जाना ना पिया